घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां जणकल्या म्हणटा व आपुरबायची एक भासवणी साम चॅप्टर 27 वर्स 3. ह्या उतराचे आयचो दीस आमचो चलोन वचूं दी. आशिर्वादां बेसांवां तुमच्या जणकल्याच्या जिवितांत ह्या मंगळाराच्या दिसा वाळून येवं दी. पळय आपुरबायेचे उतार पळया. एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालो तंबू घालो म्हजे काळीज भिवचें ना. केदे व्हडले पावस केदी व्हडली सकत जांफ्रो अत्मिकांत आसल्यांक जांफ्रो आमचे जिवीत मागण्यान आज मुखार वचून आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत कश्ट येना म्हण न्ही. हांगा पळया भोव आपुरबायेचे दाविदाचे कीर्तन पळया. दाविदाचे कीर्तन 27 वर्स 3. एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू म्हजे काळीज भिवचें ना म्हजे काळीज भिवचें ना. आज तुमचे काळीज भिवंक नसो कित्याक म्हळ्यार तुमी देवाची मंदिरां आमी जणकली देवाच्या आत्म्यांत आसा. देवाचो आत्मा आमच्या भितर बसतीकन आसा. तिथे जेजूस म्हजो गवळी बरो गवळी हर एक वेळा आपल्या शेळयांक तो चलयता आपल्या शेळयांक तो राखून व्हरता. ते पळया दावीद राय भोव आपुरबायर म्हणटा पळय कितल्या बऱ्या रितीन हे पावजूस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू हो भावार्थ आमचे ते आज सकाळीच्या वेळार हो भावार्थ आमचे ते भायर येवंक जाय. देवसराक जावं दी अडकळेच्या कामाक जावं दी निर्फळ सक्तेक जावं दी सलवणेक जावं दी आमचेर जैत तरूंक एथॉरिटी ना अथॉरिटी ना. हो फेथ हो भावार्थ आमचे ते सकाळीच्या वेळार घट जावंक जाय म्हणूंक जाय हे पावजूस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू म्हजे काळीज भिवचें ना. पिडेच्या आत्म्यानू प्रत्येकदा सकयल घालच्या आत्म्यानू निरासरच्या पदव्यानू तुमकां अधिकार ना म्हजे काळीज भिवचें ना. कित्याक जूस म्हजे विरुद्ध उठूं म्हजो भरवोसो थीर रावतलो म्हजो भरवोसो थीर रावतलो म्हजो भरवोसो थीर रावतलो म्हजो भरवोसो थीर रावतलो म्हजो भरवोसो थीर रावतलो. ह्या भरवशान आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करया. खंडीत जावन आयचो दीस शेवटा पावतलो. खुशालकायचो समाधानाचो आशिर्वादाचो जांफ्रो अडकळ्यो इराराय बेजाराय हे पावजूस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू कांयच प्रॉब्लेम जावचे ना. कित्याक हांव
म्हज्या परमोन्नत देवाक म्हजो आसरो करून घेतला. तो म्हज्या सांगात आसा, तो म्हज्या लागीं आसा. आज म्हज्या मोगाच्यो आरंभ करत भावार्थान उठया, आमी भावार्थान चलया, भावार्थान मुखार या. केदेय व्हडले पावस आमच्यो भोंवतणी तंबू घाल्यार कांय जावचें ना, कित्याक देव आमच्या मुखल्यान वेतलो. त्या खातीर घेवया आमी गीत सोमी म्हजो गवळी. कांय उणें ना, म्हाका कांयच उणें ना, कित्याक आज तरणे ताण आसले कडेन तो सरो म्हाका दिता. त्या सोम्याक, त्या दनयाक जीव जाता. ह्या सकाळच्या वेळार आमी जाणेकले अर्घातीर म्हणया. म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका, ताणे तणासते कडे जोरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी सगळे मेळोन सांगा सकाळच्या वेळार. भावार्थान काळजाच्या गुंडा येता म्हणया. गायन म्हणटा आसतना काळजाच्या खोळायन तावन, कित्याक त्या सोम्याक आमी प्रॉमिस करया, भासवणी दिवया आनी म्हणया. परतून म्हणया सोमी म्हजो गवळी. सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका, ताणे तणासते कडे सोडून दिता म्हाका. पांचवो सरो देवो भुकमुची तांबयता. नितळ उदक देवो तांबोची बागयता. बळिश्ट हातान ताच्या शापीत म्हाका रक्ता. गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पाय. बळिश्ट हातान ताच्या, बळिश्ट हातान ताच्या शापीत म्हाका रक्ता. सगळे म्हणा. गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पाय. बळिश्ट हातान ताच्या, बळिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता. गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पायता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या पळया, बळिश्ट हातान ताचे कांतारान इतलो बरो गूंड अर्थ आसा. त्या कांतारा म्हणटा कशेंय म्हणनाकात, गूंड अर्थ. बळिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता. शाबीत केदे व्हडले पावस म्हजे विरुद्ध येवं दी, ताच्या बळिश्ट हातान तो आमकां राखता. दोन टेस्टमनींक आयकव्या, तर जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उठपितान उलयतां. म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. ताच्या गोमट्या सायडीर कठीण दूख आसली. त्या दुखे वरवीं ताका ताजो हात वयर वचनातलो. कितले वखद केल्यारय ताका बरें जावंक ना. ताजी दूख रावनातल्याक डॉक्टरान MRI काडूंक सांगलें. MRIचो रिपोर्ट येतेच स्लीप डिस्क जाला म्हळें. आनी दिल्ल्या वखदांत ताका दूख रावना जाल्यार ताका सर्जरी करिजे म्हळें. आमी तक्षण ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें मागता म्हळें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक सांगलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते गेल्या. 15 दीस गेले. आमी मागतना आमी दोगांयनी कुमचार जायजे म्हूण जेजूचो ताळो आयकलो. आमी पद्राबा कडेन अपॉयंटमेंट काडून बरें कुमसार जाल्या. ताजे उपरांत म्हजो घोव बरो जातो आयलो आनी ताजी दूख 7 दिसां भितर नापायस जाली. परतून डॉक्टराक विजीट केलें. ताणें ताजें दूख बरी जाल्ली पळोवन गूड इम्प्रूवमेंट म्हळें आनी सर्जरीची गरज ना म्हळें. आनी एक टेस्टिमनी हांव दिवंक आशेतां. आमकां आमच्या घराची NOC 3 वर्सां तावन मेळूंक नातली. आमी सदां 3 वरांच्या डिवायन मर्सी मागण्या वेळार दिमयेर पडून NOC खातीर मागतलें
आनी ब्रदर प्रकाशान NOC मेळचे खातीर वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी सदां रिपीट करतले. आतां आमकां NOC मेळ्ळा. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी रास रास अर्गां, होगला, स्तुती आनी महिमा दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमान आमचे खातीर मागल्याक तांचेर देव दाराळ बेसावनी भरोवन दी म्हूण मागता. अर्गां जेजू, महिमा जेजू, होगलाप जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या नवरीचे साक्षी कशिता. दुखावाक रजीर आयिल्लो, 3 म्हयन्याचेर रजीर आयिल्लो, कारण ते 4 म्हयने रावचें पडलें. ताणें फाटीं वचून टिकेट काडली बॉम्बे टू दुबय, आनी एअरपोर्टाक वयतना ताचो रिपोर्ट पॉझिटीव आयलो. आनी 14 डेज मागीर येवंक सांगलें. तो मस्तो भियेलो आनी टेन्शन करून उरलो, कित्याक ताका 5 दिसां भितर ताची विसाय काबार जावची आसली आनी ताणें कामाक जॉयन जावचें आसलें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करनच आसल्यो. ताका ताप आनी कितेंच नासलो. हांवें सांगलें 3ऱ्या दिसा टेस्ट करूंक. ताणें टेस्ट करतना ताचो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो. 4th डे ताणें टिकेट काडली आनी एअरपोर्टाक पावलो. तेदोला म्हाका आनी म्हज्या चिरक्याक जोर खोंकली आनी स्टार्ट जाल्ली. ताकाय खोंकली आसली. आमी मागूनच आसल्यो, भियेल्यो तो परत रिपोर्ट पॉझिटीव येत कोणा म्हूण. देवाच्या दयेन ताचो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी आमचो मात पॉझिटीव आयलो. पूण ताचो नेगेटीव येवन तो दुबय पावलो. ताका जोर फ्लायटार खोंकली स्टार्ट जाल्ली. आमी चिंतलें सर दुबय खंय रिपोर्ट पॉझिटीव येता कोणा म्हूण. पूण प्रे करनच आसलो. ताचो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी 5th डे ताणें कामाक जॉयन जावचें बरें जालें. आमकांय इल्लेशा सिमटम्स येता आमी गूण जाल्या. देवानी दोडल्या जप केल्या. देवाक अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. जणकली या सकाळच्या वेळार या साम 121 कीर्तन 120:1 जणकली सांगाता म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. हे बरें कीर्तन तुमी आयकलां. बायट आसा, कितल्या लोकांक तुमकां बायट आसा. उठला तक्षण म्हणा बायट करून दवरा. साम 121, साम 130, साम 23, साम 91 पयले तर हांवें वाचता. साम 23 पळया, साम 130 पळया, साम 121, त्या साम 18 थोडी किर्तनां बापूर भायन आमकां आणकी चड आमकां बळवंत करता. आमी सांगता म्हणया वेळार पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तो नेता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तो नेता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांच. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव पुणेंता म्हजे टेस्टमनी दिवंक आशिता. आज सकाळीं मार्च 30 तारीखेर म्हजे दूख कामाक येतना सिग्नलार रावल्ले कडेन 4 व्हिलरान येवन ताका मारलें आनी तें गाडये येतावन भायर उसाळलें आनी गाडी सगळी पिटो जाली. तरी ताका कांय जावंक ना. इल्लोसो मार जाल्लो. तें सदांय कामाक येताना बायबल वर्सस साम 121 सदांय म्हणून चलता. ताका राखल्याक देवाक हांव अर्घ दिता आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी मस्तू थँक्स म्हणटा. तांणी आमकां वर्सस दिवन जेजूचे मोग करूंक शिकयल्याक. थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव प्लेवी उलयतां दुबयतावन. हांव 2 टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हज्या चेडो म्हजो मस्कत काम करतालो. ताची मस्त लो सॅलरी आसली. ताचे पयशे ताका खर्चाक आनी भुरग्यांक धाडूंक आनी पावनासले. ताची आतां हांवें एक दीस सक्रामेंताचें बेसांव हें करतना हांवें ताच्या खातीर मागलें. ताच्या बॉसाक मोत उजवाडाय. 7 वर्सां तो काम करता, ताची सॅलरी सोडयना म्हणून हांवें मागलें. त्याच दीस सांजेर म्हज्या पुतान ब्लेसींग धाडलें म्हज्या हातूंत. ब्लेस पडला म्हज्या सॅलरी चड येयला म्हणून.
हांव थँक्स सांगता धन्य देवाक. हांव काळजात हांव अर्गां दितां. दुसरे सिस्टमीनी हांव सुमार एक वर्स जाता म्हजें धूव काम नासतना इंडियांत घरा आशिल्लें. ताच्या खातीर हांव मस्त मागताली एक सैरीक जावन एक काम मेळ्ळो न्ही म्हणून मागताली. पूण सैरीक आनकी सोमाकट जावना, पूण ताका काम मेळ्ळें. ताची विजा हांवें काडली, ती कोवीड येवन ताका पॉझिटीव येवन ती कॅन्सल जाली. मागीर हांव मस्त मागताली म्हजे कडेन परतून पयशे खंयतान हांवें हाडचे विजा काडूंक आनी परत म्हणून मागताली. पूण धन्य देवाक टायम हांवें मागलें परतून ताच्या खातीर. देवा एक ताची वाट दाखय, एक ताका उजवाड दाखय, एक तें काम करन बऱ्या तरेन मागीर एक काजार जावनी म्हणून हांवें मागलें ताच्या खातीर. आज ताचे एमिरेट्सांत ताका कॉल आयलें, तुजे विजा आमी रेडी करता, तूं पुरा फील कर, फॉर्म फील कर, एग्रिमेंटाक सायन घालून धाड, आमी टिकेट आनी धाडटा म्हूण सांगलें. हांव मस्त खुशी जालें. धन्य देवान म्हजें मागणें आयकलें. हांव काळजात हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या खातीर आनी म्हज्या भुरग्यां खातीर मागल्याक हांव काळजात हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. ह्या सकाळीच्या वेळार एक मोठो संदेश आज आमकां जिबी चलोवंक, त्या भावार्थान जियोंक, आज भावार्थान जियेता वय जाल्यार खंडीत जावन केदे व्हडले पावस आमच्या विरुद्ध आमच्या भोंवतणी आसूं दी जाल्यार आमकां कांयच वायट जावचें ना. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, रायच्या पयल्या पुस्तकांत 17-20 वर पळया. फर्स्ट किंग चॅप्टर 17. जेन्ना अहाबाक म्हळें, कोणें? एलिया प्रवाद्यान अहाबाक म्हळें, सर्वेस प्रच्या नांवान हांव सेवा करता त्या इस्रायलाच्या जिबान देवाच्या नांवान सपूत घेवन म्हणटा, हांवें सांगी पर्यंत ह्या वर्सांनी दव जावं पावस पडचो ना, दव जावं पावस पडचो ना. कोणें? एलिया प्रवादी अहाबाक म्हणटा. पळय म्हज्या मोगाचेर मुखार वता आसतना सगळें एक्सप्लेन करना मोठ्या रितीन आमच्या भावार्थाक कितें ताळ पडटा त्या उतराचेर आमी इल्लो गमान दवरया. तो पर्यंत पावस ह्या दवज पावस पडचो ना. वर्स 2. उपरांत सर्वेस्पण एलियाक म्हणलें, हांगाचो भायर सर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्दानाच्या उदेंती कुशीच्या खिरीत वळा लागीं लिपोवन राव. तूं त्या वळाचे उदक पियातलोय. पळया एलियाक म्हणटा की तूं हांगातून वच आनी वळा लागीं राव. थंय तुज्या खातीर उदक तयार करून दवरलां. वळाचें उदक पिये आनी दादूशी जावं. मागीर तुका एवरीडे खाण जायचे. ते खाण तुका मेळच्या खातीर हांवें कावळ्याक फर्मयला. कोणाक फर्मयला? कावळ्याक. कोणाक फर्मयला? कावळ्याक. तो एक प्रवादी. आतां हांगा ताणें सांगलां की पावसी पडूंक नजो, दवी पडूंक नजो. आतां देव म्हणटा की आनी हांगा रावलो तूं मरतलो. आतां हांगा तर वस्तू ते वळा लागीं तुज्या खातीर उदक रेडी करून दवरलां. वळाचें उदक हांवें रेडी करून दवरलां. दुसरें, एवरीडे तुका खाण हाडचे खातीर हांवें कोणाक फर्मयला? कावळ्याक फर्मयला. कोणाक फर्मयला? कावळ्याक फर्मयला. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी गांवांत आसता चड जाणां गांवांत कळटा एक कावळो येवन आमच्या उदकाच्या कळशांत तोंड घाल्ले वयतले आमी कितें तें उदक उडोवन सोडटा. कित्याक म्हणून तें उदक पियाना, इवन तें उदक यूजय करना. एक कावळो निग्लेक्ट म्हणून आमी एक सायडीर ताका काण दवरता. प्रायज द लॉर्ड. बट हांगा एलिया प्रवादीक देव म्हणटा की वळाचें उदक पिये आनी कावळो तुका एवरीडे जेवण हाड दितालो. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, 2 संगती आज आमच्या जिवितान. एक एलिया प्रवादी देव कितें म्हणटा तो करता. कावळो जेवण हाडून दी आनी कोण हाडून दी. आपले कर्तव्य देव कितें म्हणटा त्या बऱ्या रितीन करता. दुसरें म्हज्या मोगाचें न्हू, देव जाणा हर एक दिसा आपल्या भुरग्यांक कशें पोशिचें म्हणून. प्रवादी सांगता पळय कावळो ना विधो. हांगा वळाचें उदक सुकलें तिका पळय हांगा पळय हांगा 17:7 पळय. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें की त्या पृथ्वीर पावस पडूंक नातलो. तेन्ना सर्वेस्पण एलियाक म्हळें, उठ आनी सिदोनाच्या जराफताक वच आनी थंय राव. हांवें थंयचे विधवेक तुका जेवण दिवंक हांवें फर्मयलां. विधवेक हांगा कावळो, हांगा विधो. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी चिंतान कशें आमचो देश चलोवन वचचो, कशें आमी मुखार वचूंक जाता. आज मंगळार आमी कितें करचें? आमकां कोण आदाराक आसा? आदार देव मात्र. आदार आमकां एकलातून मात्र मेळटा. देवातून म्हज्या मोगाचें आमचें मोती उडास दवरूंक जाय. आमी कितलेय प्रयत्न करूं दी,
आदार देवान आमकां दिवंक आसा. वय आमचें दिसपडतें काम करूंक जाय, खाली देवा देवा म्हणल्यार जायना, रायट. आमचें दिसपडतें काम करूंक जाय, दिसपडतें वावर करूंक जाय, प्रयत्न करूंक जाय. आशिर्वादा देवा थावन देंवन येता. तशें न्हय देव दिता म्हणून आमी खाली अशें करून बसल्यार जायना. त्या खातीर आमच्या प्रयत्नांत आशिर्वाद देवातान मात्र देंवन येवंक साध्य आसा. देवातान मात्र बेसांव आमच्या जिवितांत दिवंक साध्य आसा. पळया हांगा कावळ्यान आनी वळाच्या उदकान एलिया प्रवादीची येलो. हांगा सडनली वळाचें उदक सुकल्या तक्षण एक विधव द्वारी ताका जेवण मेळ्ळें. त्या खातीर म्हज्या मगजून कावळो ना विधव तुमच्या जिवितांत आसात. हे चिंती नाकात की कोणेंय सोन सोडलें, हांव मरता जालें, एंड नो ना म्हज्या मगजून. देवाचेर पातयेल्लें वयस जाल्यार एका वेळार कावळ्याक धाडटा, एका वेळार विधव धाडटा आनी कोणा मुखांतर तो देव तुमकां आदार दिता. कोणा मुखांतर तो देव तुमच्या सांगाता काम करता. त्या खातीर आमी पूर्ण त्या देवाचेर वंदवून रावूंक जाय, पूर्ण त्या देवाचेर पातयेवन रावूंक जाय. पळय म्हज्या मगजून ते विधव म्हणटा की जेन्ना ते विधवला गेल्ल्या वेळार म्हणटा की म्हाका हे भाकरीक हाड. तेन्ना म्हणटा की असले इल्लेशे मोडकेन पीठ आसा आनी बरणत इल्लेशे तेल आसा. आज आमी ते खावन मोराचे चिंतला आनी दुसरी वाटच ना, आमचें कांयच ना, आमचें कांयच ना. एलिया म्हणटा ती भाकरी कर हाड, मागीर पळय तुज्या मोडकेन पीठ केन्ना दीस उणें जावचें ना, तुज्या बरणेन तेल केदीस उणें जावचो ना. दुकोळ मुग्धा शेरी एलिया प्रवादेक, विधव स्त्रीक आनी तिच्या पुताक सदांच जेवण देव प्रोवायड करतालो. मोडकेंत इल्लेशें पीठ आनी बरणेंत इल्लेशें तेल. पळया एवरी डे देव तांकां पोसतालो. म्हज्या मोगाचें तस्सो देव न्ही हर एक दिसा तुजेर आनी म्हजेर ताची दिश्ट लावन आसा. तस्सो देव न्ही म्हज्या मोगाचें आमच्या काळजाचे अत्रेक जाणा आसा. तस्सो देव न्ही म्हज्या मोगाचें आमची खंत बेजाराय जाणा आसा. आज बरें करून वाचा तुमी रायच्या पयल्या पुस्तकांत 17 सगळे चॅप्टर बरें करून वाचा. आज तुमकां एक मोठो होमवर्क. कित्याक म्हणल्यार हांतू आमी भावार्थान घट जावंक जाय. जायते पटी म्हणटा ब्रदर ताणें म्हाका बुडयले, आतां होपच ना, जिवंक जायना, जालें, एंड नो ना म्हज्या मगजून एंड जायना. कोणें एकलो तुमकां बुडोवंक चिंतलें बुडयलें म्हणून थंय एंड जायना. थंय थावन त्या देवाक आज तुमची जिवी समर्पण दिया. तो देव थंय थावन तुमकां रेस करता, थंय थावन तुमकां वयर उखलता, थंय थावन दुसरी वार्ता दाखोवन दिता. ना खाली चिंतून बसून रडोन बसून बेबदेपणां वेचे की ना आनी कितें आनी जीव काडून वेची तांचो कांयच प्रयोजन जायना. ती देवसराची बुलोवणी. देवसर म्हणटा पयले वोस वोस ताका दी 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 दिवन जावंक आनी सांगता की तुका कित्याक गरज आसली दिवंक, आतां फसलें न्ही गी, फसलें न्ही गी, फसलें न्ही गी, आतां वस पिये, आतां वस जुकाणे. ही पुरा देवसराची बुलोवणी. हांगा पळया एलिया प्रवादे पयले देवान कावळ्या द्वारी जेवण दिलें, वळाच्या उदका द्वारी ताची तान बागयली. थंय वळाचें उदक बंद जालें क्विकली. हांगा विधव देवान रेडी केलें, इतलेशें पीठ, इल्लेशें तेल. दुकोळ काबार जाता पर्यंत एलिया बरे रितीन देवान पोसलें. ते विधव की आनी तेज्या पुता की. तस्सो देव आज तुमकां तुमच्या कुटुंबाक, तुमच्या पारिवारीक जिवितांत, आत्मीक जिवितांत आज तुमकां वाडयतलो. त्या खातीर आमी त्या देवा सांगात रावया. हर एक दीस मोरयेचो आदार, सांता भक्तोचो आदार येवकरिस्तान एक जावन रावा. खंडीत जावन तो जेजूस सदांच ताच्या वाट्यान तो आमकां चलयता, आशिर्वादीत करता. आज तुमच्या जिवितांत कावळो ना विधव जावं फुरो कोण ना कोण देव तुमच्या जिवितांत धाडटलो. आनी देवा लागीं मागा, देवा तूंच आमकां वाट दाखय, खंय वचून फसचें नाका. कित्याक हांव हें सांगता, हर एक दिसा लोकांची कॉल्स ब्रदर आमी करोडांनी लाखांनी फसल्या. कितें पॉयंट्स हांव एवरी टायम तुमच्या मुखार दवरता. आमी हर एक देवाची सलाह घेवया, देवा लागीं मागया. देव आमकां फसोवंक दिना. तो आमकां राखून व्हरतलो जावन आसा, तो आमकां सांबाळून व्हरतलो जावन आसा, तोच आमचो आसरो जावन आसा. परतून म्हणी आमी गायनात सोमी म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणून आमचे हात आमी एक आमच्या काळजां दवरया. मोगाळा जेजू प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार दवरता. जेजू तुज्या भाग्यवंत आनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. जेजू आयचो दीस आमचो नंदन कर. कशी एलिया प्रवाद्याक तुवें वळाचें उदक कावळ्या द्वारी जेवण, तशेंच विधव द्वारी जेवण दिलें. आज जेजू तूं आमचो आसरो, तूं म्हजो गोवळी.
कांयच उणें ना म्हाका जेजू तुजें तें रावल्या वेळार. जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोणाचें आज एडमीट जावंक येता आसा, खंयचे टेस्ट आसा, जेजू तुजी दैवी जळण एकल्यांची देवय जेजू. जेजू आज मागता हांव जेजू विशेश रितीन कोणाचे इंटरव्यू आसा, भायल्याक वचून ट्राय केला, खंयच्याय ऑफिसांत वचूंक आसात, पयल्या फावटी कामाक जॉयन जावचेर आसात, रिणांत आसात जेजू, येला म्हाका येता म्हणला रीणकारी घरा येते आसात जेजू, तूं वाट दाखय जेजू. जेजू तूं आमचो आदार, कशी एलिया प्रवादक तुवें कावळ्यात वरी जेवण दिलें, दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आमच्या मोतीक समाधान दी, बळादीक कर आमकां, धैर्यादीक कर आमकां, तुजें तें एक जावन जिवंक आमकां करपा बळ सकत लाभय म्हणून आमी जाण एकलें सांगात म्हणया वेळार. काय ना उणे म्हाका तरणे तणसते कडेन सरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गोळे म्हणया आमी जेजू तूंच म्हजो गोळी, तूंच म्हजो आदार, तुज्या पावलान पावलां काडून म्हाका करपा दी, तुज्या मेटान मेटा काडून म्हाका करपा दी. हे पवित्र आत्म्या म्हज्या सांगाता राव, म्हाका आदार दी, बळ दी, सगत लाभय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हो मंगळाचो दीस तुमच्या जिवितान आशिर्वादाचो बेसांवचो जावं दी. एकल्याक धैर्यादीक बळवंत देवाचे उतार दिया. सांगा भिया नाकात, देव तुमच्या पक्षान आसा. एक दीस आमी संदेश दिवंक जाय. सुमार 38,000 लोक तुमी ह्या मागणें पळयतात, एकल्यांक बरी खबर तुमी दिवंक जाय. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्याच ब्रेस्तार आमचे युथांक आनी भुरग्यांक, कित्याक इस्काल सुरू जाता 13 तारखेर युवा जनाक आनी भुरग्यांक विशेष मागण्या आसतले. ह्याच ब्रेस्तारा सांजे 6:30 वरां तावन 9 वरां पर्यंत तुमच्या भुरग्यांक आनी प्रत्येक तरान एकामेकाक सांगा आनी दया करून तुमी येया. बॉम्बेंत आसतली आनी उरल्यां खातीर विशेष रितीन मागतले हांव ब्रेस्ताराच्या आराधनांत स्पेशली आमी प्रे करतले हांव तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर. तशेंच म्हज्या मोगाचे ह्याच म्हयन्याच्या 24th, 25th, 26th आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. कुटुंबाची रिट्रीट, रेसिडेन्सी रिट्रीट. जायते कुटुंबां समाधान झगडे इराराय त्या खातीर म्हणजे कोणाकी रितीन येवंक आसा. रेसिडेन्सी रिट्रीट 24th, 25, 26 शुक्रारा सकाळी 8 वरां सुरू जाल्ली रिट्रीट आयतारा सांजेर 4 वरां मुक्त जाता. म्हज्या लास्ट रितीर जायती बाबणे मागीर आमी आमकां तितली ती रुमां नात विनालया, मागीर आमी जायत्या लोकांक कॅन्सल केलें. त्या खातीर ह्या पोटी आतांच वेग्गी बूक करा. 9702957091 वॉट्सअप मेसेज करा आनी खंय करनाकात. 9702957091 वॉट्सअप मेसेज करा. आमी तुमकां रिप्लाय थंय दिताले. हांव परतून म्हणटा 9702957091 वॉट्सअप मेसेज करा. कोणा रिटीड येवंक आसा मागीर आमी तुमकां कॉन्टेक्ट करतले. हांव आयचो दीस तुमचो आशिर्वादाचो नंदन जाल्लो जावं दी. आमेन. I am from Kundapur. My son had a lump behind the ear. Doctor suggested a lab test. In the meantime, I sent a prayer request to Divine Mercy Group and received the word of the God, which we repeated very frequently. By God's grace, everything was normal. We thank and praise God for His wonderful blessings, and also we thank to Divine Mercy Group and Brother Prakash. Praise the Lord, Brother Prakash. My name is Anthony DeCosta from Karnataka, Kumta. I'm giving my testimony as I was jobless past 3 years. As in December 2021, I got selected to go to Dubai. As I requested you to pray for me, and you had given me the promise of God, which I went on repeating Psalm 46:1, Psalm 40:13, and Psalm 91:15. And I spent my time continuously in praying. By the grace of God, I received my visa. All glory to God. And also thank you, Brother Prakash and your team for praying for me. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. हांव सिसिलिया दुबयतान उलयतां आसा. पयल्यान म्हज्या धनिया देवा गांवां अर्गां दिता. हांव डिसेंबराच्या 9 तारखेर गांवांक गेल्लीं. फाटीं म्हाका जानेवारीच्या 9 तारखेर येवंक आसलें. तशें एअरपोर्टान चॅक करतना कोरोना पॉझिटीव मेळ्ळें म्हाका.
सो हांव अपसेट जाली परतून घरा गेली. एक हप्त्यांचें क्वॉरंटायन मेळ्ळें म्हाका. सो हांव घरा फाटीं गेली. ताच्या उपरांत 2 दिसांनी म्हाका सरपा सुद्दां जालें. देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता की कित्याक पॉझिटीव दिवन म्हाका गांवांत रावनचें बरी केलें वखद मेळच्या खातीर. मागीर हांव वखद करून बरे तरान बरी जावन फाटीं आयली दुबायक. हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशें म्हाका एक्सिडेंटांत हांव राखल्या खातीरय हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सीच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एनी. हांव मुलोंच्यान उलयतां आनी म्हजें ऑपरेशन आसलेलें हर्नियाचें आनी मागीर म्हजें ऑपरेशन नोव्हेंबराच्या 23rd जालें आनी ऑपरेशन जालें ज्युपिटर हॉस्पिटलान. आनी मागीर म्हाका डिस्चार्ज घेवच्या टायमार ते मेडिकलवाले पयशे दिवन मातशें फाटीं फुडें करूंक लागले. हें दिनात आमी तें दिनात म्हणूंक लागले. आनी मागीर म्हाजें चेडूं चड टेंशनान आयलें. बापडे सकाळींच्यान सांजे म्हणसर ते हें करताले, तेंचे लागीं स्ट्रगल करताले. मागीर हांवें जेजूक प्रेयर केलें, जेजू तूं जाणा आमचे लागीं कितें आसा आनी कितें ना. तूं कर सुम्या, तुका सगळें जाता, तुका सगळें साध्य आसा सुम्या. आनी मागीर सकाळीं आनी परतें ते सांजे वयर खाला वचून येताना लास्ट टायम आयले. ते म्हणूंक लागले हांसून मम्मी तेंच्यांनी सगळें दिता म्हणलां. म्हणलें बाय बरें जालें. देवाक अर्गां. देवान कितले व्हडले अजाप आमच्या जिवितान केले आनी जेजून सगळें केलें म्हाका लागून. ऑपरेशन बरे तरान जालें, सगळें बरें जालें. आनी मागीर दुसरी म्हाजी टेस्टिमनी आसा ती आमकां सगळ्यांक कोवीड जाल्लें म्हणून म्हाका दुयेन आपल्या घरा हाडलें आनी थिंगासर हांव येयल्या उपरांत तेंकांय सगळ्यांक जालें. आनी पण जेजून आमकां तितूंतल्यानय आमकां राखून वयलें. अशें जेजून म्हज्या जिवितान जायते अजापां केले बद्दल हांव जेजूक हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक आनी सगळ्या पाद्र्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तेंचेर जेजू आशिर्वादा दिवन दी म्हण मागता. आमेन.